नमस्कार. दूरदर्शन पणजीच्या ह्या खाशिल्ल्या कार्यावळीन हांव अश्विनी शेटये तुमकां मायेमोगाचो येवकार दिता. इश्टांनो, आमच्या गोंयान खूब विंगड विंगड क्षेत्रांत कलाकार घडयल्ले आसात. जशे मळबात इंद्रधनुष्याचे रंग खुलून दिसतात तशेंच आमच्या गोंयच्या कलाकारांचे आसा. आयज नृत्य आणि मॉडेलिंगच्या क्षेत्रांतल्यान आमच्या वांगडा बाय साची सावंत आयिल्ले आसा. चला तर ताच्या वांगडा थोडी बातचीत करून घेऊयात. बाय साची, तुका येवकार. नमस्कार. तर तुझ्याकडे प्रिन्सेस ऑफ गोवा, लिटल प्रिन्सेस ऑफ इंडिया आणि मिस रॅम्प वॉक असे खूपशे टायटल्स आसात. तर म्हाका तुका विचारचें दिसता की ह्या मॉडेलिंग क्षेत्रांत तुजी वाटचालीची सुरवात कशी जाली? सो म्हजी वाटचालीची सुरवात हांव जेन्ना 13 वर्साचें आशिल्लें तेन्नासून जाली. हांवें 13 वर्साचें आसतना म्हजो पयलो पेजंट केल्लो. पयलो म्हजो पेजंट इंटेन्शनली असो नाशिल्लो. त्या टायमार म्हाका ह्या फिल्डान जास्तशी रुची नाशिल्ली. बट जेन्ना हांव फुडें गेलें आफ्टर कपल ऑफ मंथ्स जेन्ना म्हजो सेकंड पेजंट जालो तेन्ना खंय तरी अशें मनाक दिसलें की हय, ह्या फिल्डान सुद्दां हांव कितें तरी बरें करूं शकता. आनी ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हाका म्हज्या मम्मान म्हणटा तो खूब सपोर्ट केलो. शी वॉज माय बॅकबोन. सगळें जें आजून पर्यंत जालां तिका सगळ्याक तिणी सपोर्ट केला. म्हजो पयलो पेजंट सुद्दां तिच्या थ्रूच आशिल्लो आनी म्हजो खरें सांगचें म्हणजे पयलो पेजंट तितलो बरो वचूंक नासलो. कित्याक त्या पेजंटान कितें आसता त्या फिल्डांतली म्हाका थोडेशे गजाली खबरूच नाशिल्ले. पण त्या टायमार म्हाज्या मम्मान म्हाका डिमोटिवेट केलें ना. तिणी म्हटलें एक पेजंट बरो वचूंक ना म्हूण कितें जालें, फुडलें खूब कितें कितें येवचें आसा आनी थंय तूं पार्टिसिपेट कर. आनी तशेंच हांवें म्हजें फुडलें पेजंट केलें. जेन्ना आफ्टर 2 मंथ्स म्हाजो दुसरो पेजंट जालो थंय म्हाका सेकंड रनर अप हो टायटल मेळ्ळो. सो हो आख्खो रॅपीड सक्सेस असो म्हाजो जालो आनी त्या थंयसून म्हाका एक अशी उमेद आयली भितूनसून की हांव ह्या फिल्डान करूं शकता कितें तरी. आनी मागीर सोमतेंच हांवें आनी 5 म्हयन्यांनी गोंयाक रिप्रेझेंट केलें एट नॅशनल लेवल ओरिसा हांगासर. आनी थंयसर म्हाका लिटल मिस इंडिया गोवा हो टायटल मेळिल्लो. तर साची तुवें सांगल्या प्रमाणे ते अशें ठरोवन कितें जावना, सगळें अचानक आशिल्लें. तुकाय खबर नाशिल्लें की ह्या फिल्डान तूं बरें करूं शकता अशें. आनी ल्हानपणाच्यानूच तुवें म्हटलें की तुका आवड अशी नाशिल्ली. तर जेन्ना तुजो फर्स्ट एक्सपिरियन्स आशिल्लो, फर्स्ट पेजंटाक तूं गेल्लें तेन्नाचो तुजो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो? तुज्या मनान कितें आयिल्लें? हांव तेन्ना फूल नर्वस आशिल्लें. एक्सायटमेंट अशी नाशिल्लीच कित्याक खबरूच नाशिल्लें ते फिल्डान कशें आसता तें. जेन्ना म्हाका फर्स्ट हातान मायक दिल्लो हांव कडकडटालें थंय आनी टोटली एक्सपिरियन्स म्हाजो एम्बॅरसींग कसो आशिल्लो. बट तो जेन्ना म्हाका एक्सपिरियन्स मेळ्ळो तेन्ना अशें दिसलें की आज हांवें खंय तरी मातशें कमी केलां पण फुडल्या टायमार हांव खरेंच कितें तरी बरें करतलें आनी खरेंच हांवें करून दाखयलें. आनी तेका म्हाका सपोर्ट सुद्दां म्हज्या मम्मानूच केलो जशें हांवें सांगिल्लें. आख्खे सगळे रात दीस तिणें एक करून म्हाका हांगासर हाडलेलें आसा. तशेंच म्हजो सेकंड एक्सपिरियन्स आशिल्लो तो सेम इन्स्टिट्यूशनासून आशिल्लो, सेम एजन्सीसून आशिल्लो. सो जेन्ना हांवें फर्स्ट केल्लो पळय म्हजो पेजंट तेन्ना कोणाच्याच तकलेन हें नाशिल्लें की हें साची कोण. पण जेन्ना हांवें सेकंड केलो तेन्ना खंय तरी लोकांच्या तकलेन इमेज उरली की हां बाबा हें साची तें ताणें फर्स्ट होच पेजंट केल्लो आनी तेन्ना ताजें खंयच इम्प्रेशन नाशिल्लें जें आज ताजें इतल्या कमी टायमान इम्प्रेशन खंय तरी लोकांच्या तकलेर पडलां. म्हणजे ह्या 2 फावटी तूं जेन्ना पार्टिसिपेट केलें तेन्ना एक इम्प्रूवमेंट आशिल्ली तुज्या भितर. तर त्या खातीर तुवें कितें कितें केलें, म्हणजे कशें कितें तयारी केली तुज्या सेकंड पेजंटा खातीर? सेकंड पेजंटा खातीर पयलीं हांवें म्हजे बॉडीर कंट्रोल केला. म्हजी डायट, म्हजी स्कीन केअर रुटीन आशिल्लो, म्हजो फिजीक कसो अपियरन्स. कित्याक फर्स्ट आमकां जज करता ती इट्स ऑन आउटर ब्युटी. इनर ब्युटीक फर्स्ट आमकां तितलो जजमेंट नासता. तेन्ना थंय 3 रावंड आसतात मेनली.
इट्स फर्स्ट रॅम्प वॉक, देन तुमचो टॅलंट आसता आनी मागीर थर्ड आसता तो कॉन्फिडन्स. इट्स क्वेश्चन एंड आन्सर रावंड. थंय आमचो कॉन्फिडन्स जज केलो वता. सो मॉडलिंग ही असो क्षेत्र आसा थंय खुबश्या गजालींचेर आमकां जज केलें वता. सो हांवें पयलीं म्हणटा तो इम्प्रूवमेंट हाडलो म्हज्या बॉडीर, म्हजें डायट. तसोच मागीर हांवें कॉन्फिडन्स बिल्डअप केलो, कित्याक खुबशे अशे प्रश्न आसतात, क्वेश्चन्स आसतात थंय ते आमकां ऑन द स्पॉट आन्सर करचें पडटा. तशेंच इंट्रोडक्शन आसता, ताजेर आमकां मार्क्स दिले वतात. सो खंय तरी खुबशे अशे गजाली आसले ते हांवें 2 म्हयन्यान त्या पिकअप केले. जस्ट 2 म्हयन्याचो जो ल्हानसो विंडो आसता त्या हातून तुवें इतले सगळे प्रिपेर केले तर. सो आतां तुवें म्हटिल्ल्या प्रमाणे क्वेश्चन आन्सर्स रावंड आसता आनी जो ऑन द स्पॉट आसता, तुमकां कांयच प्रिपेरेशन आसना. म्हणटकच त्या क्वेश्चन तुका याद जाता तुवें खंयचे अशे क्वेश्चन आन्सर्स आसात जे तुका अशे आवडूना आपले आन्सर, किंवा खंयचे क्वेश्चन आवडले आनी तुवें आपले आन्सर तितलेच सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर केल्ले अशे? सो म्हजो एक क्वेश्चन आशिल्लो तो मी टू ह्या हाजेर आशिल्लो, मी टू सेक्शनाचेर. आनी जेन्ना मी टू जाल्लो तेन्ना आय गेस हांव 11 or 12 वर्साचें आशिल्लें आनी म्हाका तेजें कांयच नॉलेज नाशिल्ली. सो जेन्ना म्हाका हो मी टू क्वेश्चन विचारलो गेलो, म्हाका तेजी खरीच नॉलेज नाशिल्ली. बट हांव ते जजीसांक म्हणपाक शकनाशिल्लें की म्हाका नॉलेज ना. हांव एक्सक्यूज दिवपाक शकनाशिल्लें. सो हांवें खंय तरी कोप अप करून तो एक आन्सर दिलो. बट हांव तितलें सॅटिस्फायड नाशिल्लें. बट म्हजो जो रिसंट आशिल्लो पेजंट, थंय जो म्हाका क्वेश्चन केल्लो की वॉट इज युअर फॅशन मंत्रा. सो तो जो आन्सर आशिल्लो थंय हांव खूब सॅटिस्फायड आशिल्लें, कित्याक आय नो हाव माय फॅशन एंड माय स्टायल इज. सो ते जेन्ना आन्सर हांवें दिलें, खंय तरी ऑडियन्सांकूय ते आवडले, ते जजीसांकूय आवडले आनी खंय तरी म्हाकाय सॅटिस्फॅक्शन मेळिल्लें. सो तुवें म्हटलें की हे जे आन्सर आसा ते तुका स्वताक सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की फॅशन एक अशी गजाल आसा जी जस्ट बरें दिसप अशेंच ना, बट कम्फर्ट सुद्दां लेवल तितलोच इम्पॉर्टंट आसा. तर तुजो फॅशन मंत्र तातूंत कितें आशिल्लो? म्हजो फॅशन मंत्र असो आशिल्लो की खुबशीं लोकां जे दुसरी घालतात ते घालतात कपडे, ती आपलो खंय तरी कम्फर्ट झोन आसता न्ही, दॅट लॅक्स इन दॅट. सो म्हजो फॅशन मंत्र असो की इफ यू आर वेरींग बॅगी क्लोथ्स, कीप इट लायक दॅट. अशें न्ही की यू आर वेरींग समथींग वीच शूड अट्रॅक्ट समवन्स आयज. ते स्वता कम्फर्टेबल आसपाक जाय आनी ते कपड्यांनी तूं ते कपडे हायलायट करपाक जाय. यू शूड जस्टिफाय द क्लोथ्स, नॉट यू. जेन्ना तूं ते कपडे घालता तेन्ना लोकांनी तुजे कपडे पळोवपाक जाय, तशेंच तुका पळोवपाक जाय. सो म्हजो अशें आसा म्हणणें. आणि म्हाका अशें दिसता की जजीसांक तर हे आन्सर तुजें आवडलेंच आसतलें आनी आमच्या प्रेक्षकांक सुद्दां तुजें हे उत्तर जें आसा तें आवडलेंच आसतलें. आमी खूब मॉडलिंग बद्दल ऑलरेडी उलयल्लें आसा आनी हांवें ऑलरेडी तुजें सांगिल्लें आसा की तूं एक नृत्य बॅकग्रावंडच्यान सुद्दां आयिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता की तुवें मॉडलिंगच्या पयलींच्यान तूं डान्स करता, नृत्य शिकत चल्ला. तर म्हाका सांग की ताची कशी सुरवात जाली? जेन्ना हांव 4th स्टँडर्डान आशिल्लें तेन्ना हांवें म्हजो पयलो स्टेज परफॉर्मन्स केल्लो. तो आसलो लावणी डान्स. तेन्ना हांव सेल्फ टॉट आर्टिस्ट आशिल्लें. म्हाका कोणी शिकोवंक नाशिल्लें ना, म्हाका ट्रेनींग मेळिल्ली. बट खंय तरी ती हॉबी, म्हजी ती फर्स्ट हॉबी आशिल्ली. आनी तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की ही जी कला आसा ती हांव लायफ टायम घेवन वयतलें. आनी जेन्ना 4th स्टँडर्डान आशिल्लें तेन्ना म्हाका म्हजें पयलें घुंगरू मेळिल्लें. आनी तो एक प्रावड मुवमेंट आसता जेन्ना एका डान्सराक आपले घुंगरू, स्वताचे घुंगरू मेळटात. हांव एक क्लासिकल बॅकग्रावंडासून डान्सर, हांव क्लासिकल बॅकग्रावंड डान्सर. सो म्हजें फर्स्ट फॉर्म आशिल्लें तें लावणी आशिल्लें. आनी सद्या हांव भरतनाट्यम शिकता. हांव भरतनाट्यम 4th year स्टुडंट. तशेंच हांवें खुबश्या गोंयान लोकल कॉम्पिटिशन्स केल्यात. म्हाका खुबशे अशे प्रायजीस बी मेळ्ळ्यात. तशेंच हांवें गोंयाक नॅशनल लेवलीचेर रिप्रेझेंट केला. थंय हांवें गोल्ड हाडला आनी आतां हांव इंटरनॅशनलाक सुद्दां क्वॉलिफाय जाला. सो म्हाका अशें दिसता की ही डान्स, नृत्य ही जी कला आसा ती हांव खरेंच म्हज्या फूल लायफ टायम मरे पर्यंत घेवन वयतलें. कित्याक
ल्हानपणासून खंय तरी फेम मेळ्ळा, 4 जाणां म्हाका वळखल्यात, ते डान्साच खातीर वळखल्यात. आनी जी मॉडलिंग आमी म्हणटा न्ही, मॉडलिंगाचो हाफ ऑफ द सॅक्टर आसता तो टॅलंट रावंडाचेर जज केलो वता. आनी टॅलंट रावंडाक सुद्दां हांव करता तें म्हजी लावणीच करता. सो बेजिकली म्हाका डान्सान खूब सपोर्ट केला. म्हज्या एज्युकेशन फिल्डान म्हणा, म्हज्या मॉडलिंग फिल्डान म्हणा, डान्साचो खरोच खूब व्हडलो हात आसा. साची तू एक इम्पॉर्टंट गजाल सांगिल्ली आसा की कला जी आसा ती आमी मरेपर्यंत व्हरू शकता. आनी अशें ना की आमी जे कितें करता तें स्टॉप करून आमी आनीक कितें करपाक जाय अशें ना. जें कितें आवडटा तेंच करपाचें. आनी आमच्या महाभारतान सुद्दां आमकां सांगिल्लें आसा की एकलव्य जो आसा तो धनुर्धारी आसता आनी तो विदावट एनी टीचर शिकिल्लो आसता. आनी तशीच तुजी एक गजाल आसा की डान्स सुद्दां तूं लावणी जी आसा तें सुद्दां तूं सेल्फ टॉट आर्टिस्ट आसा. तर म्हाका सांग की हे फोक डान्सीस आसा, फोक डान्स हो महाराष्ट्राचो जावन आसा लावणी, तर त्याच्या बद्दलची तुजी आवड कशी निर्माण जाली? और तुवें आनीक खंय पळयलें आनी तुका आवडलें अशें कितें तरी? जेन्ना म्हाका लावणी करपाक सांगिल्ली ती म्हज्या मम्मान सांगिल्ली. तिका त्या फिल्डान इंट्रस्ट आशिल्लो आनी तिका अशें जाय आशिल्लें की आपले चलयेनूय तो आपलो इंट्रस्ट हें करचो. आनी जेन्ना हांवें फर्स्ट टायम लावणी टीव्हीर पळयली तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की हय हो स्टायल आसा इट्स रियली वेरी युनीक आनी हांवें ती फुडें घेवची. पण आतां जे आमी सद्या पळयतात की खुबश्या अशा व्हडल्या व्हडल्या कॉम्पिटिशनांक लावणी हो फोक डान्सान कन्सिडर करिनात. खंय तरी लोकांक ताची नॉलेज ना आनी खुबशीं लोकां ताका मिसअंडरस्टँड करतात. हें सुद्दां आमी आतां पळयलेलें आसा. तशेंच इनोवेटीव क्रिएटीव जावच्या हातून लोकां खुबश्या गजालीन ते क्रिएटीव करपाक सोदतात लावणी आनी खंय तरी ताका फ्युजन घालतात. आनी जेन्ना ते फ्युजन घालता तेन्ना ताचो खरो जो इंटेंशन आसता वॉट लावणी इज तो खंय तरी वता. लावणी इज फूल ऑफ एक्सप्रेशन. लावणीन एक्सप्रेशन इज लायक एक्सप्रेशन टेक्स 80% ऑफ द थिंग्स. सो हांगर खंय तरी अशें जालां की क्रिएटीव जावच्या हातून खुबश्या लोकांनी तो खरो एसेन्स जो आसा तो घालीच नात. आनी अशें म्हणूं शकता की आजच्या मॉडर्न हितून हिपहॉप वेस्टर्न हाका खूब लायक फोकस केलो वता. पण हांगा आमचे जे इंडियन क्लासिकल आसात, इंडियन फोक डान्स आसा तांकां खंय तरी कमी हे लेखले वतात, इंडियन सुद्दां. सो म्हाजें अशें म्हणणें आसा की हांव खंय तरी फुडें डान्सान समजा गेलें जाल्यार हांव म्हजी स्टायल आसा ती केन्नाच फाटीं दवरचें ना. हांव म्हजी स्टायल घेवन वतलें. लावणी म्हणा ऑर क्लासिकल भरतनाट्यम म्हणा, हांव फुडें सरतलें तें म्हज्याच ह्या 2 क्षेत्रांनी. म्हाका हें आयकून खूब बरें दिसलें साची की लावणी बद्दलची तुजी आवड जी आसा निर्माण जाल्ली आसा ती तुका फुडें व्हरनशी दिसता. आनी खंय तरी मॉडेलिंग ह्या क्षेत्रांतल्यान फोक डान्स रिलेट करप इज समथींग डिफरंट. म्हणजे लोक अशें गेस सुद्दां करनासतले की तूं लावणी करता. तर जेन्ना तुका रिएक्शन मेळटा की अरे तूं लावणी करता तेन्ना तुजें ताचेर कितें मत आसा? जेन्ना म्हजो सेकंड लास्ट रिसंट पेजंट जो आशिल्लो तेन्ना टॅलंट रावंड आशिल्लो एंड इट वॉज अ फनी थिंग. सो जेन्ना हांव म्हज्या काशीन न्हेसून आयिल्लें न्ही, खूब जाणांनी पॉयंट आवट केलें, ए ताणें पळय कितें घातला, ताणें पळय कितें घातला, तें पळय कशें दिसता. दॅट बेहेनजी हो शब्द खूब जाणांनी टॉन्ट केलो, टॅग केलो वता. सो जेन्ना लोकांनी अशें म्हटलें म्हाका अशें दिसलें मनाक की हांगर हेंकां खंय तरी प्रूव रॉंग करपाक जायच. आनी जेन्ना हांवें म्हजो परफॉर्मन्स दिलो स्टेजीर, हांव खरें सांगता म्हाका बेस्ट टॅलंटेड अवॉर्ड मेळ्ळें. जेंच्यांनी म्हाका पॉयंट आवट केलें तांकां ते हातून कांयच मेळूंक ना. आनी खंय तरी हांवें म्हजी इमेज, हांवें इम्प्रुवमेंट्स म्हजे खंय तरी इमेज म्हजी हांव लोकांच्या तकलेन दवरून गेलें. जेंच्यांनी म्हाका पॉयंट आवट केल्लें हें कितें म्हणटा तें इंडियन क्लासिकल, इंडियन फोक घेवन येता वेस्टर्न पेजंट्सान. सो तांकां खंय तरी अशें कळ्ळें आसतलें, ते प्रूव रॉंग जालें आसतलें की तशें ना. प्रत्येक कल्चराक सगळे थंय एक्सेप्टन्स आसपाक जाय. आनी वी शूड नॉट हॅव टू क्रिटिसायज एनी कल्चर ऑर एनी क्लासिकल बॅकग्रावंड. सो ते असो एक इन्सिडंट म्हाजो रिसंट इन्सिडंट आशिल्लो 2 ऑक्टोबर ते टायमार. अच्छा. तर ही एक म्हत्वाची गजाल तुवें सांगिल्ली आसा की आपले जे कल्चर आसा ते खंय तरी लोक आतां फुडें वता त्या टायमार विसरून वता. लज दिसता तांकां किंवा एम्बॅरसमेंट जाता म्हणा. बट तूं एका लेवलाचेर मॉडेलिंग ह्या लेवलाचेर आपलो फोक डान्स लावणी हे सादर करता आनी ही खूब
अभिमानाची गजाल असा हांव म्हणपाक सोदता तुका. तर ह्या दोन गजाली मदीं लावणी आनी मॉडेलिंग मदीं तूं बॅलन्स कसो क्रिएट करता, ऑर अशें कितें आसा जे तुका हे दोनूय गजाली धरून घट्ट धरून रावचे अशें दिसता? जशें पळोवपाक गेल्यार हांव जी मॉडलिंग हितून वता न्ही थंय प्लस पॉयंट केन्ना टॅलंट रावंडाक मेळटा जेन्ना कितें तरी युनीक करता. मॉडलिंग हो वेस्टर्न कल्चर जाता आनी आमचे फोक डान्स म्हणटा ते इंडियन कल्चर जाता. जेन्ना हांव हे दोनूय मिक्स करता तेन्ना खंय तरी म्हाका प्लस पॉयंट मेळटा, खंय तरी लोकांक कळटा की ह्या चलयेच्या भितून वर्सिटालिटी आसा. खंय तरी दोन हे ते जॉयन करून आसा आनी ते प्रत्येक सेक्शनाक सारकें जस्टिफाय करता. हांव मॉडलिंग करता तेन्ना म्हजो सगळो लूक वेगळो आसता. जेन्ना हांव डान्सिंग करता, जेन्ना हांव लावणी करता तेन्ना इवन भरतनाट्यम करतना लूक वेगळो जाता. बट हांव दोनूय सारकें कोप अप करता, सारकें बॅलन्स करता आनी थंय तेन्ना जजीसांक कळटा की हय हें चली वर्सिटालिटी आहा ताज्यान आनी ते दोनूय क्षेत्र आसा ते सारकें बॅलन्स करूं शकता. आतां आमकां खबरूच आसा जेन्ना एक मनीस खुबश्यो गजाली करता तेन्ना ताचो बॅलन्स हालता, खंय तरी हालता. आनी तूं दोनूय गजाल्यो इतल्या सुंदरतेन सादर करता. मॉडेलिंग ह्या क्षेत्रांत तूं तुजी आवड म्हणजे लावणी सादर करता ही एक कमेंडेबल गजाल आसा. आमच्या मुखार तुजो सुंदरसो टियारा आसा, तर त्या बद्दल तूं आमकां कितें सांगपाक शकता किंवा त्याच्या रिलेटेड एक किस्सो बी? ह्याच क्रावनाचें तुमकां हांव सांगता. हो क्रावन म्हजो जानेवारीन मेळिल्लो म्हाका. जानेवारीन हांवें पेजंट केल्लो आनी ते पेजंटा फाटली एक लाँग स्टोरी आसा. तो पेजंट म्हाजो 24 जानेवारी जाल्लो आनी 24 जानेवारी म्हजो बर्थडे. सो म्हजें अशें आशिल्लें की बर्थडे दिसा कशें वचूं, पण तेन्ना एक अशें तकलेन आशिल्लें की आय कॅन गिफ्ट दीस क्रावन टू माय सेल्फ एंड दॅट वूड बी द बेस्ट गिफ्ट ऑफ माय बर्थडे. सो अशें आशिल्लें की घरान पार्टीज, घरान सेलिब्रेशन्स पण हांव अशें आशिल्लें की म्हज्या बर्थडेक हांव काम करपाक भायर गेलें घरांतलें. हांवें म्हजी खंय तरी खुशी पळोवंक ना, तर हांवें म्हजे जे ड्रिम्स आसात ते फॉलो करपाक हांव गेलें. आनी तेन्ना अशें दिशिल्लें की फूल म्हजो दीस कसो गेलो म्हाका कांयच कळूंक ना. थंय रॅम्प सेशन आशिल्लें, थंय ग्रुमींग सेशन आशिल्लें आनी बर्थडे दिसा वी नो दॅट खंय तरी स्पेशल फील येता. म्हाका ती स्पेशल फील करपाक टायमूच मेळूंक ना. आनी जेन्ना राती म्हाका लायक अप्रॉक्स 10 o'clock म्हज्या तेन्ना तकलेर क्रावन येयलो देन विनर ऑफ प्रिन्सेस ऑफ गोवा. दॅट वॉज द बेस्ट फिलींग. ती फिलींग आजून अनडिस्क्रायबेबल आसा, कित्याक अशें केन्नाच हांवें चिंतूंक नासलें की म्हज्या बर्थडे दिसा म्हाका खंयचें तरी येदें व्हडलें टायटल मेळटलें, जे टायटला वरसून म्हाका खुबशीं लोकां वळखतलीं. सो ह्या क्रावना फाटल्यान एक लाँग स्टोरी आसा आनी आतां इन नेक्स्ट अपकमींग जॅन ताका 1 वर्स जातलें ह्या क्रावनाक म्हज्या. तर ह्या क्रावन बरोबर म्हणजे ह्या टियारा बरोबर तुजी एक सुंदर अशी एक किस्सो आसा जो तुवें आमच्या वांगडा शेअर केल्लो. म्हाका आवडलें खूब की कोण तरी आपल्या बर्थडे दिसा खूब जाणां एन्जॉय करतात, पार्टीक वतात, आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करतात, बट तूं आपल्या बर्थडे दिसा आपले ड्रीम अचीव करपाक गेले आनी तातूंत सक्सेसफुलूय जालें तूं, वीच इज व्हेरी व्हेरी कमेंडेबल. म्हाका तुका विचारचें दिसता की मॉडेलिंग ह्या फिल्डान आमकां खबर आसा की कितलेशेच एक्ट्रेसीस येवन गेल्यात. हय, ऐश्वर्या राय, सुष्मिता सेन, खूब जाणां आसात. तर ह्या मॉडेलिंग फिल्डान तुजो कोण आयडियल? मॉडलिंग फिल्डान असो एकलोच आयडियल म्हणून हांव घेवंक शकना, कित्याक आजून पर्यंत म्हाका खूब जाणां मेळ्ळ्यात. म्हजे मेंटर्स, म्हजे जजीस, म्हजे को कंटेस्टंट खूब जाणां अशीं मेळ्ळ्यात तांचे कडसून हांवें खुबशे बरे गूण शिकले. म्हजी फर्स्ट रॅम्प वॉक हांव शिकलेलें ते एक म्हजो सर आशिल्ले ओरिसा तांच्या कडसून. मागीर म्हजी इम्प्रूवमेंट्स जाली थ्रू मेनी जजीस एंड मेंटर्स. सो हांव एकूच अशें कोणाक समजा श्रेय दिलो जाल्यार तें खरेंच अनफेर जातलें खूब, कित्याक खूब लोकांनी म्हाका शिकयलां, खूब लोकांनी म्हाका करेक्ट केलां ऑन रॅम्प. सो हांव अशें म्हणूं शकना की एकलोच मनीस ह्या सगळ्या फाटल्यान आसा, अशें खुबशीं मनशां आसात. बट म्हाका अशें दिसता की मानुशी चिल्लर, आमी खूब जाणांनी तांचें नांव आयकलें आसतलें, ती मानुशी चिल्लर आसा, तेंचो जो फ्युचर आसा आनी तेंच्यांनी जे कश्ट काडल्यात ह्या मॉडलिंग फिल्डान येवन एज अ डॉक्टर. शी वॉज एन MBBS स्टुडंट एक्चुली. सो तिणी जे कश्ट काडल्यात ती खंयच्या वेगळ्याच फिल्डांसून वेगळ्याच फिल्डाक कनेक्ट जाल्यात, ते खूब लायक खूब बरें आशिल्लें. आनी म्हाका अशें दिसता की म्हाजो मे बी फ्युचर तांकां रिलेट जावं शकता, बिकॉज हांव फुडें वचून सायन्स घेतलें, सायन्स स्टुडंट. आनी हे सगळें बॅलन्स करतना तिणी जे हार्डवर्क, तिणी जे एफर्ट्स घातले ते म्हाका दिसता हांवें म्हज्या फुडें फ्युचरान एज अ इन्स्पिरेशन घेवचें कशें.
तुवें आत्तां सांगिल्लें आसा आमकां की तूं फुडें वचून सायन्स ही स्ट्रीम घेवपाचें हय. आसा आनी तुवें मॉडेलिंग 13 वर्सांचेर सुरवात केल्ली आसा आनी तेन्ना आमकां खबर आसा की तेन्ना खुबश्यो अश्यो गजाली आसात आमच्या अभ्यासान ज्यो आमी शिकतात, नवीन कितें तरी नवीन शिकतात. शिकतात. तर तुवें तुजे एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज मॉडेलिंग म्हण किंवा डान्सिंग म्हण आनी अभ्यासाचो कसो बॅलन्स दवरलो किंवा कितें तुका डिफिकल्टीज आयल्यो? 24 वरान 3 फील्ड करप, 3 फिल्डान सगळें लक्ष घालप हें खरेंच डिफिकल्ट जाता खुबश्या टायमार. पण जेन्ना कितें तरी करपाची इच्छा आसता त्या टायमार मनशाक झेम येना. आज जो कितें टार्गेट आसा, आज जो कितें स्केड्यूल प्लॅन केला तो आज करपाकूच जाय. दीस समजा प्रोडक्टीव वचूंक ना जाल्यार रातची झेम पडना. दीस बेकार गेलो जाल्यार खरेंच बरें दिसना. कित्याक खुबश्यो अशा गजालींनी लक्ष घालचो आसता. केन्ना केन्ना अशें सुद्दां दीस येयले जंय फक्त 2 ते 3 वरांचीच दिसाक न्हीद मेळना आनी दुसऱ्या दिसा स्कूल जॉयन करपाचें आसता. आतां सुद्दां खरें सांगू म्हणजे ह्या इंटरव्यू जावन म्हाका ट्युशन जॉयन करपाक जाय म्हजें. सो हें सगळें करपाक खूब त्रास वता. हार्डवर्क जायच. हार्डवर्क इज द की टू सक्सेस. सो हार्डवर्क आमी करूंक ना जाल्यार कांयच मेळचें ना. आनी नॉर्मल लायफ जगपाची आतां संवय बी मोडली आनी नॉर्मल लायफ समजा न्हीद उठ स्कुलान चल हें नॉर्मल लायफ मेळ्ळ्यार खंय तरी मनाकूय बरें दिसना. आतां ते लायफाची संवय जाली. आतां स्ट्रगल करपाची संवय जाली आनी अशें दिसता की हो स्ट्रगल आतां केलो जाल्यार खंय तरी फुडाराक म्हाकाच बरें आसा. फुडार म्हाजो समजा बरो वचपाक जाय जाल्यार आतां खंय तरी ती न्हीद स्कीप करपाचें बरें आसा. साची तुवें सांगिल्लें आसा की हार्डवर्क इज द की टू सक्सेस Yes. म्हटिल्लें आसा तूं. आनी तुवें म्हटिल्लें आसा की जेन्ना तुजो फर्स्ट पेजंट जाल्लो तेन्ना इट वॉज नॉट दॅट सॅटिस्फॅक्टरी म्हणजे तुका तुज्याच मनाक आवडूंक ना तो. ना. जेन्ना तुजो सेकंड पेजंट जालो तेन्ना तुवें तुजेर खूब काम केलें. तुवें म्हटिल्लें आसा की तुवें स्कीन केअर रुटीन फॉलो केलो, फिजीक आपलें सारकें प्रॉपरली डायट फॉलो केलो. तर ताच्या बद्दल तूं आमकां कितें सांगूं शकता की कशें कितें तूं तुजें डायट मेंटेन करता, स्कीन केअर रुटीन तुजो कितें आसा? डायट मेंटेन करपाक वी हॅव टू ईट हेल्दी. वेजीज म्हणात ऑर आमकां ऑयली फूड कमी करपाक जाय. इट्स नॉट लायक आमी सगळेंच कमी करूं शकता. आमकां तें लिमिटान खावपाक जाय. तशेंच मॉडलिंग ह्या क्षेत्रान आमकां डायटाचेर स्कीन केअर हाचेर जज केलें वता. परत आमचो जो फिजिकल अपियरन्स जो आसता जशें आमी आमच्या स्वताच्या बॉडीर जे कपडे घालतात ते आमी जशें हँडल करतात कॅरी करतात ताजेर सुद्दां आमकां खूब जज केलें वता. सो बेजिकली जे आमी खातात ताजेर आमकां खरोच खूब लक्ष दिवचो पडटा. तशेंच आमी तोंडाक आमचे जे स्कीन केअर वापरतात, जो मेकअप वापरता तो खरोच बऱ्या क्वॉलिटीचो आसा काय ना तें सुद्दां आमकां पळोवचें पडटा. आमी कितें रँडम तोंडाक लायल्यार तें एलर्जीक जाता थोड्यांक तें पडना स्किनीर. सो हे सगळे गजाली आमकां तकलेन दवरचें पडटा. तर साची हे सगळें आयकून म्हाका तुका विचारचें दिसता की आतां तुजे फ्युचर प्लॅन्स कितें? सद्या तर तुवें सांगलें की रिसंटली तुवें एक पेजंट केल्लो आसा अटेंड आनी फुडले तुजे प्लॅन्स कितें आसात? म्हजे फुडले प्लॅन जे आतां हांव सद्या करता ताजेकून खूबच वेगळे ऑपोजिट्स आसात. सो फुडें वचून आतां सद्या हांव 10th स्टँडर्ड. सो जेन्ना हांव 11th घेतलें तेन्ना हांव सायन्स स्ट्रीम घेतलें. मागीर हांव नीट MBBS तें करतलें डॉक्टरेट. सो तें करतना हांव अशें म्हणना की हांव मॉडलिंग आनी डान्सिंग जे आतां म्हाका ज्या नांवान ज्या फिल्डा खातीर लोकां म्हाका वळखतात त्या फिल्डाक हांव सोडटलें. सो सगळें म्हाका कोप अप करतलें हांव. आनी इफ आय एम हॅविंग ABC प्लॅन्स आतां सद्या म्हजो A प्लॅन आसा तो सायन्स हेका वतलो, B प्लॅन्सूय आसा आनी C प्लॅन इज माय हॉबीज. एज एन आर्टिस्ट हांव म्हज्या पोटा खातीर जोडूं शकता इतलें हांव केपेबल आसा. सो अशें न्ही की हांव फक्त एकाच फिल्डान म्हजें सगळो लक्ष घालतलें. तर हांवें 3 ते 4 फील्ड घेतल्यात. सो सगळ्या फिल्डान हांव लक्ष दवरून फुडें म्हजो फ्युचर सगळ्या फिल्डांनी करूंक सोदता. व्हेरी व्हेरी करेक्ट. कारण तुवें म्हटिल्लें आसा की तूं खूब कितें कितें करता, 3-4 तरी हय. फिल्ड्स सद्या तुजे चालू आसात आनी तुवें म्हटलें की एक करेक्ट बॅलन्स ताका आसपाक जायच. जाय आनी सगळें कितें तूं करता तातूंत तुजें 100% तूं दितलेंच, हातूंत मातूय दुबाव ना. म्हाका तुका विचारचें दिसता की आतां सद्या तुवें इतलें सगळें आमकां सांगिल्लें आसा, मोलाच्यो गजाली खूब सांगिल्ल्यो आसा. तर आमच्या ह्या तरणाट्यांक तूं कितें सांगपाक सोदता आनी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता फ्रॉम युअर फील्ड? सो अशें आसा की जेन्ना मनाक दिसता की ह्या फिल्डान आपूण करूं शकता तेन्ना 4 जाणांचें आयकून खंय तरी डिमोटिवेट जावप ना. आउट ऑफ 100% 80% लोकां फक्त आमकां डिमोटिवेट करतात
आनी खंय तरी 20% आसतात जी आमकां मोटिवेट करतात एंड देर इज अ सेईंग की युअर बिगस्ट सपोर्टर इज अ स्ट्रेंजर. सो आमी लोकांचे जास्त आयकनासतना आपल्या ज्या मनाक दिसता तें करपाचें. आमी आमच्या स्वताच्या पॅशनाक फॉलो करपाचो आनी जेन्ना आपूण आपल्या फिल्डान खंय तरी नांव कमयतली तेन्नाच लोक आमकां एक्सेप्टन्स दितले. एंड एज एन आर्टिस्ट ह्या सोसायटीन कलाकार म्हणून जगपाक खरेंच केन्ना केन्ना खूब त्रास सोंसचे पडटात, कित्याक सगळीं सोसायटींतलीं लोकां आसतात तीं आमकां एक्सेप्ट करिनात. सो आमी लोकांचें न आयकता आपल्या मनाक आपल्या हार्टाक फॉलो करपाचें, आपल्या पॅशनाक फॉलो करपाचें आनी जेन्ना आमकां सक्सेस मेळटलो तेन्ना आमकां ही सोसायटी सुद्दां बऱ्या तरेन एक्सेप्ट करतली आनी तेन्ना ती जी फिलींग आसतली ती फिलींग सगळ्यान बरी आसतली. साची तुवें खूब बऱ्या प्रकारे आपलो जो एक्सपिरियन्स आसा बोथ मॉडलिंग आनी डान्सिंग आमच्या समोर सांगिल्लो आसा आनी म्हाका आशा आसा की आमच्या प्रेक्षकांक तुजे सगळे एक्सपिरियन्स आयकून खूब बरें दिसलें आसतलें आनी जे आमचे तरणाटे आसा ते कितें तरी सीख घेतलीच तुज्या ह्या एक्सपिरियन्सा कडल्यान आनी तांकां बरें दिसलें आसतलें की कोण तरी आसा जो मॉडलिंग ह्या क्षेत्रांत फुडें सरता. म्हणून तुका खूब खूब शुभेच्छा फुडल्या तुज्या जर्नीक. थँक्यू सो मच आमच्या दूरदर्शनच्या स्टुडियोन तूं आयलें आनी आपलो एक्सपिरियन्स शेअर केलो. थँक्यू.